नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. गोंय विधानसभेचें बजेट सेशन सुरू आसा आनी ह्या बजेट सेशनान डिटेल चर्चा ह्यो वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाचेर वेगवेगळ्या सरकारी निर्णयाचेर सध्या सुरू आसा. आनी ह्या डिबेट चर्चेंतल्यान वेगवेगळे विशय हे लोकां मुखार येत आसात. ह्या पुराय फाटभुंयेर विरोधी आमदार जे आसात ते गोंयच्या मुखावयल्या वेगवेगळ्या विशयांचेर वेगवेगळी आंदोलनां जी गोंयाभरान सुरू आसात तांचेर सरकारच्या चुकीच्या निर्णयाचेर चुकीच्या धोरणांचेर टिका करत आसात. जाल्यार सरकार हे आपले निर्णय लोकांच्या फायद्या खातीर कशे आसात, सरकार हो कशा तरेन लोकांचो विकास करता आनी कशा तरेन गोंयाक मुखार व्हरता ह्याचेर सरकार आपल्या पद्धतीन उलयत आसा. आता ह्या विधानसभा अधिवेशनाच्या फाटभुंयेर गोंयभरान वेगवेगळ्या विशया वयल्यान आंदोलनां सुरू आसात. तातूंत मुखेलपणान आंदोलन म्हणटात तें मिराबागकारांचें जें आंदोलन फाटले 30-31 दीस जाले आतां सुरू आसा. मेगा प्रोजेक्टाच्या विरोधात वेगवेगळ्यो पंचायती वेगवेगळ्या गांवांतले लोक आयज आवाज काडत आसात. आनी ह्या सगळ्या फाटभुंयेर गोंय हे नेमकें कशा तरेन फुडें वयता आनी जो विकास सरकार आमच्या गोंयचो करपाक सोदता तो विकास हो खरोच गोंयकारांक परवडटलो काय कितें, काय गोंयकारांक सोंपयतलो, गोंयचें अस्तित्व सोंपयतलो असो भंय, अशी भिरांत ही लोकांच्या मनान उप्रासपाक लागल्या. आता हो सगळो विशय काडपाचो प्रश्न इतल्याच लागून की जे गोंयकार आयज गोंय सांबाळपाक लागून नाजाल्यार गोंय वाटोवपाक लागून आवाज काडत आसात, रस्त्यार देंवत आसात, त्या गोंयकारांची हेर गोंयकार ही कदर करतात काय कितें, काय हेर गोंयकार ह्या लोकांकडे तुच्छ भावनेनूच पळयतात, होवूय तितलोच म्हत्वाचो विशय आसा. आनी म्हाका दिसता दर एका गोंयकारान हाचेर आतां गंभीरतेन विचार करचो पडटलो, चिंतन करचें पडटलें आनी तातूंतल्यान निर्णय घेवचो पडटलो की खरेंच हे लोक हे बऱ्या खातीर झगडटात काय गोंयच्या विरोधात झगडटात. आता गोंयच्या पुराय विलेजींची कॅरिंग कॅपॅसिटी तपासपाक जाय अशी मागणी फाटले कितलेशेच दिसांतल्यान सुरू जाल्ली आसा. सरकारान ह्या संदर्भान टॅरी ह्या ऑर्गनायझेशना कडेन एक एग्रीमेंटूय केला, पुणून हो एग्रीमेंट इज स्पेसिफीक टू टुरिजम कॅरिंग कॅपॅसिटी. पुणून गोंयच्या दर एका गांवची कॅरिंग कॅपॅसिटी ही चॅक जावची, हाचेर अभ्यास जावचो आनी त्या प्रमाण त्या गांवांत विकास कामां जावची अशी एक जनरल मागणी ही पुराय गोंयकारांची आसा. पुणून सरकार त्या मागणीच्या विशीं आजुनूय प्रामाणीक ना अशें स्पश्टपणान पळोवपाक मेळटा. कारण एकदां जर कॅरिंग कॅपॅसिटी स्टडी रिपोर्ट तयार जालो जाल्यार सरकार ज्या तरेन गोंयचो विकास करपाक सोदता तशा तरेन तो विकास करपाक मेळचो ना हें सरकाराकूय खबर आसा. आता ह्या कॅरिंग कॅपॅसिटीच्या बाबतींतच जर उलोवचें जालें जाल्यार एक बेस्ट एग्जाम्पल हालींच्या तेंपार आमकां पळोवपाक मेळटा की कशा तरेन काय गांवांनी डेव्हलपमेंटाच्या नांवार कशा तरेन आयज प्रेशर पडत चल्ला आनी ह्या गांवांची वळख आयज कशा पद्दतीन नश्ट जायत चल्ल्या. आता पुराय गोंयान इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां म्हणा, डेव्हलपमेंट म्हणा, मेगा प्रोजेक्ट म्हणा, हावजींग प्रोजेक्ट म्हणा, विलास म्हणा, हातूंत बार्देस हो सगळ्यान फुडें आसपी तालुको. आनी ह्या बार्देस तालुक्यांतले कितलेशेच विलेजीस आयज पुरायपणान आपली वळख ही वगडावन बसल्यात. तातूंत बीच लायन विलेजीचें तर आमी सोडूनच दिवया, कारण त्या विलेजींक आतां कशा पद्दतीन आडोवप विकासा पासून तो एक व्हडलो चॅलेंज. पुणून हिंटरलँड विलेजी आसात त्या हिंटरलँड विलेजीनय बीन आतां सपाट्यान अशा पद्दतीचो विकास जावपाक लागला. तातूंत मुखेलपणान आसगांव गांवची स्टोरी ही आमी जाणात की कशा तरेन हो गांव एक विलास विलेज, विला आसपी विलेज अशा पद्दतीचो हो गांव डेव्हलप जाल्लो आसा. पुणून आयज आसगांवकार जागे जाल्यात आनी आसगांवची पंचायतूय आयज गांवकारां वांगडा आसा आनी त्या खातीर खंय तरी जें डिस्ट्रक्शन हेच्या पयलीं जालां तें ह्यान फुडें जावचें न्हू हाच्या खातीर ते जतनाय घेतात, ही एक बरी गजाल. ह्याच आसगांव गांवाक तेकून आसलेलो आनी एक गांव म्हणटात तो मार्ना शिवोली मतदारसंघातलो हो गांव. आनी ह्या गांवान आयज ज्या तरेन मेगा प्रोजेक्ट्स, विलास आणि मॅसिव्ह
कन्स्ट्रक्शनां जी सुरू जाल्यात ती जर पळयत जाल्यार पुरायपणान ह्या गांवचो विध्वंस सुरू आसा. एके तेंपार सुंदर हिरवोगार पठार, रस्तो आनी ताच्या सकयल हिरवेगार शेत आनी त्या कुशीक लोकांची ती ट्रेडिशनल घरां अशा पद्धतीचो सुंदर सोबीत असो हो मार्ना शिवोले गांव आयज पुरायपणान ह्या कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीजान उद्ध्वस्त जायत चल्ला आनी ह्या कडेन कोणाचेच लक्ष ना अशी आयज परिस्थिती जाल्ली आसा. मार्ना शिवोलचे लोकूय ह्या विशयाचेर वोगी कित्याक असो प्रश्न पडटा. पुणून दर फावट ग्रामसभेक ह्या सगळ्या गजालींचेर चर्चा जाता, केस्तांवां जातात, हें सगळें बरें आसा. पुणून हो विशय मुखार वेवस्थीत पद्दतीन व्हरोन ताका खंय तरी एडमिनिस्ट्रेटिव्ह नाजाल्यार लिगल पद्दतीन ह्या सगळ्या गजालींक आडोवपाक लागून विशेष प्रयत्न जाल्ले आमकां पळोवपाक मेळना. फाटले फावट झेडपी इलेक्शन्साच्या वेळार एक इंडिपेंडंट कॅन्डिडेट परमानंद मांद्रेकर हांणी मुखेलपणान हो विशय उपस्थित केल्लो. पुणून असल्या विशयांक गांवकार हे साथ दिनात, त्या गांवचे लोक हे साथ दिनात हें आमी वेळोवेळी पळयल्लें आसा आनी त्या खातीर हे गांव निमणे कशें वाटवप हो खरो प्रश्न पडटा. तुमी म्हापशेच्यान जर गणेशपुरी व्हाया गणेशपुरी जर तुमी शिवोले वयता जायत जाल्यार त्या रस्त्यान तुमी गणेशपुरीची ती देवती काडली आनी देवती काडल्या उपरांत जेन्ना तुमी मार्ना शिवोले पावले थंयसून शिवोले वयता आसतना तुमी आयज दोनूय दिकेन जर पळयशात जाल्यार मॅसिव्ह कन्स्ट्रक्शन सुरू जाल्लें आसात. व्हडले व्हडले प्रोजेक्टाचे बोर्ड लागलेले आसात. मेटल शीट्स सगळी कडेन म्हणजे पुराय तो रस्तो हो दावे सायडीन म्हटल्यार तुमी म्हापशा सावन शिवोले वचपाच्या दावे सायडीन मार्ना शिवोले पुराय सगळो डोंगर पठार हो मेटल शीटान कवर केल्लो आमकां पळोवपाक मेळटा. थंय पुरायपणान तें व्हडलें जंगल, त्या जंगलाचे मॅसिव्ह हिल कटींग, मॅसिव्ह ट्री कटींग थंय सुरू आसा. कन्स्ट्रक्शन एक्टिविटीज थंय बेफामपणान चल्ल्यात आनी जो मनीस थंयसून प्रवास करता आदलो तो सगळो पठार, तो सगळो दोंगर आनी आतांची ती परिस्थिती पळयल्या उपरांत खंयचोय नीज गोंयकार हो काळजांतल्यान डिस्टर्ब जातोच आनी जावंकूच जाय अशा पद्दतीची ही परिस्थिती आसा. आतां ही जी कन्स्ट्रक्शनां जी त्या पुराय पठारान चल्ल्या, एक प्रश्न पडटा की ह्या कन्स्ट्रक्शनाक लायसनां आनी परमिशन्स मेळ्ळी कशी? कारण ती पुरायपणान जंगल एरिया, व्हडली व्हडली थंय जंगली झाडां आसात. तो पूर्ण दोंगर म्हटल्यार गणेशपुरीचो तो पूर्ण दोंगर एके वाटेन म्हापशाक तेकला आनी दुसरे वटेन आसगांवाक तेकला. परमानंद मांद्रेकर हांचें तर म्हणणें आसा की तुमी रस्त्या वयल्यान जर पळयतात पळयात तो फक्त रस्त्याच्या कुशीकचो भाग. तुमी जर भितर वयशात जाल्यार ते दोंगर पोखरून ही सगळी कन्स्ट्रक्शनां टोटल भितर मेरेन पावल्ली आसात. आतां हें सगळें पळयल्या उपरांत बाबा आमच्या राज्यान कायदे नेम आसात काय कितें असो प्रश्न स्वाभाविकपणान पडटा. आतां ह्या विशयाचेर पंचायतीचो खंयचोच पंच वांगडी ह्या विशयाचेर ना जाल्यार ह्या सगळ्या डेव्हलपमेंटाच्या बाबतींत उलयल्लो आमकां काय पळोवपाकूय मेळना आनी आयकोपाकूय मेळना. हाचो अर्थ पुराय पंचायत मंडळाचो ह्या सगळ्या डेव्हलपमेंटल एक्टिविटीजांक सपोर्ट आसा काय कितें? जर सपोर्ट आसा जाल्यार ह्यो डेव्हलपमेंट एक्टिविटीज हे गांवचे कशें भलें करतले? ह्या डेव्हलपमेंटा खातीर गांवचो कसो विकास जातलो? ह्या डेव्हलपमेंटाचो रिवर्स इम्पॅक्ट हो गांवच्या लोकांचेर पडटलो काय पडचो ना? उदकाचो प्रश्न आयज विधानसभेन उदकाच्या विशयाचेर बरी चर्चा जाली. उदका मंत्री, उदका पुरवण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी योग्य पद्दतीन पुराय म्हायती दिली. पूण तांच्या म्हायतींतल्यान एक गजाल स्पश्ट जाता की गोंयांत उदकाची पुरवण ही कमी प्रमाणात जाता आनी ती जर भरून काडटलो जाल्यार मॅसिव्ह पायपलायनां जी आसात ती बदलच्यो पडटल्यो. त्याच्या खातीर सुमार 1000 कोटी रुपयाचो प्रस्ताव आसा. पुणून उलयता उलयता मंत्र्यान एक गजाल सांगली की नेमा प्रमाण दर एका मनशान 3 दिसाचो उदकाचो पुरवठो आपल्या कडेन करून दवरचो. म्हटल्यार कितें जर टॅक्निकल प्रॉब्लेम जाले जाल्यार 3 दीस ताका उदकाची कमतरता भासूंक जायना. आतां खंयचो मनीस आनी खंयच्या घराबांतली फॅमिली ही 3 दिसाचें उदक सांठोवन दवरपाक शकता? ही जर परिस्थिती खरीच जर आमचेर आयली जाल्यार नेमकी कितें परिस्थिती जातली हाचो तुमी विचार करा. आतां हो जो दोंगर आसा, जो मार्ना शिवोली पुराय पठार जो आसा, तो खरो म्हटल्यार उदकाची साठवण करून दिवपी हो दोंगर आनी तो जर नश्ट जालो
जाल्यार पुरायपणान त्या शिवोले गांवाचेर मार्ना शिवोले गांवाच्या लोकांचेर उदकाचो गंभीर प्रश्न निर्माण जावपाक शकता. भितरल्या वाटेन जे जे विलास आणि जे जे प्रोजेक्ट थंय सुरू आसात ते सगळे प्रोजेक्ट चडशे प्रोजेक्ट हे विथ स्विमींग पूल आसात. आता हे सगळें जेन्ना आमच्या दोळ्या देखत सगळें सुरू आसा आणि आमी ताचेर कांयच उलयना, आमी ताचेर कांयच रिएक्ट करपाक सोदिना, कारण हे व्हडले व्हडले बिल्डर लॉबी तांचे कनेक्शनां हांगासरल्या सगळ्या पॉलिटिशियना कडेन आसा आणि जो मनीस ह्या सगळ्या गजालींच्या विरोधात उलयता त्या मनशाचेर आपली ताकद वापरप, त्या मनशाक वगी करप, त्या मनशाक धमक्यो दिवप हे तर सर्रासपणान चल्लां. आणि अशा वेळाचेर खंयचोच सामान्य मनीस ह्या गजालीक विरोध करपाक शकना. पूण हे जरी खरें आसलें तरी गोंयांत कितलेशेच जागृत गोंयकार आसात, सोशल एक्टिविस्ट आसात, RTI एक्टिविस्ट आसात, त्यावूय लोकांचो ह्या गजालीं कडेन आजून मेरेन तशा तरेन म्हाका दिसता लक्ष वचूंक ना. कारण एक हिंटर म्हणजे हिडन अशा पद्दतीचो हो पठार आणि हो भाग असल्या कारणान तो मुखेलपणान दिसून येना. पूण म्हाका दिसता आतां हे सगळें एक्सपोज जावपाक लागला. पयलीं गणेशपुरींतल्यान सकयल मार्ना शिवोली देंवता आसतना दोशी वाटेन जंगल, कांयच मनीस म्हणटा तो नसलो, भिरांत दिसताली. आयज तें जंगल हें काबार जायत चल्लां. सामकें गणेशपुरींतल्यान तुमी सकयल पावल्या उपरांत त्या देंवतेकूच दाव्या वाटेन पुरायपणान मेटल शीट लायिल्ली तुमकां पळोवपाक मेळटा. तें खरें म्हटल्यार व्हडलें जंगल. आतां ती झाडां कापपाक कशा पद्दतीन फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान परमिशन दिलां हें आमी सांगूं नजो. आनी थंयसून शिवोले वयता आसतना दाव्या वाटेन पुरायपणान शिवोले पावासर मेटल शिटांनी ती सगळी जमीन आयज आडोवन दवरलेली आसा. आणि ह्या मेटल शिटाच्या भायर व्हडल्या व्हडल्या प्रोजेक्टांचे बोर्ड, प्रोजेक्ट डायग्राम्स, प्रोजेक्ट फीचर्स, प्रोजेक्ट पिक्चर्स ही डिस्प्ले केल्ली आसा. हे सगळें पळयत जाल्यार थंय कितें नेमकें उबें जातलें फुडल्या 5 वर्सांत ताचो विचारूय म्हाका दिसता आमच्यान करपाक जावचो ना. मार्ना शिवोली पंचायतीची जेन्ना आमी म्हायती काडली जाल्यार ह्या पंचायतीचे सरपंच हे अमित मोरजकार हे सरपंच आसात, जाल्यार अभय शिरोडकार हे डेप्युटी सरपंच म्हणून थंय काम करतात. त्या भायर 9 मेंबर्स ह्या पंचायतीचेर शर्मिला वेर्णेकार, मागीर जोझफ विलियम पावलो फेर्नांडीस, मागीर शोभावती चोडणकार, मनोरमा गोवेकर, सिंपल धारगळकर, फेर्मिना बास्तिसो आरावजो आणि संदेश हडफडकर हे सगळे पंचवांगडी हे मार्ना शिवोलेचे आसात. आता ह्या पंचवांगड्यांचे ह्या डेव्हलपमेंटल वर्काच्या बाबतीत नेमके कितें म्हणणें, आमी जेन्ना कांय लोकांकडे विचारपूस केली की बाबा हे कितें नेमकें चल्लां जाल्यार तांचें म्हणणें आसा की सगळे पंचवांगडी हे एकठांय आसात. मार्ना शिवोली पंचायतीन विरोधक म्हणटा ते कोणूय ना, सगळे जाण एकठांय जावन हे सगळीं कामां करतात, ना जाल्यार ह्या सगळ्या गजालींक हँडल करतात. आता सगळे जर एकठांय जावन जर हे हँडल करतात जाल्यार निमणी ही कन्स्ट्रक्शन लायसन्स ही पंचायती कडल्यान दिली वयता. जाल्यार ह्या सगळ्या बाबा गजालींचो, थंयसरल्या पर्यावरणाचो जे प्रॉबेबल एनवायरमेंटल हॅझर्ड्स तयार जावपाक शकतात, एनवायरमेंटल चॅलेंजीस निर्माण जावपाक शकतात, ह्या सगळ्या प्रोजेक्टांक उदकाची पुरवण करपाची क्षमता आसा काय कितें, मागीर पावसान तो जर डोंगर पळयत जाल्यार त्या डोंगराची परिस्थिती जाचेर कन्स्ट्रक्शनां सुरू आसात थंय केरळा सारक्या वायनाडा सारकी परिस्थिती निर्माण जावची ना न्हू, अशे कितलेशेच विशय आसात. जाल्यार ह्या विशयाचेर थळावी मार्ना शिवोली पंचायत ना जाल्यार पंचायतीचे वांगडे ह्या विशयाचेर तांणी विचार केला काय कितें. आता ज्या अर्थान ते ओगी आसात, ज्या अर्थान तांच्या कडल्यान खंयच्याच पद्दतीची हरकत ना जाल्यार ऑब्जेक्शन ना जाल्यार खंय तरी ह्या सगळ्या डेव्हलपमेंटाच्या बाबतीत आवाज ना जाल्यार विरोध काडलेलो काय आमकां पळोवपाक मेळोंक ना, हाचो अर्थ दे आर इन फूल सपोर्ट विथ द वे द डेव्हलपमेंट इज गोईंग ऑन. दुसरी हे मार्ना शिवोली पंचायत शिवोली मतदारसंघान येता. ह्या मतदारसंघाचें प्रतिनिधित्व रिप्रेझेंटेशन मॅडम डिलायला लोबो करतात. डिलायला लोबो विधानसभेन वेगवेगळे विशय मांडटात, पूण मार्ना शिवोलीच्या ह्या विशयाचेर डिलायला लोबो उलयल्ल्यो आमकां काय पळोवपाक मेळोंक ना. म्हणटकूच घडये तांचोय ह्या सगळ्या गजालींक सपोर्ट आसपाक शकता. ज्या पद्दतीन कमर्शियल प्रोजेक्ट, विलास ना जाल्यार व्हडले व्हडले अपार्टमेंट अशा पद्दतीचे प्रोजेक्ट हे त्या डोंगराचेर जर जायत जाल्यार डोंगराचो तो सामको सकयलो भाग तो जर पुरायपणान जर उद्ध्वस्त जायत जाल्यार ताचे गंभीर
एन्व्हायरमेंटल परिणाम हे त्या मार्ना शिवोले गांवचेर पडपाक शकतात. जी घरां ट्रेडिशनल घरां त्या डोंगराच्या पायथ्या कडेन आसात पयलींची, ती घरां ही धोक्यांत येवपाक शकतात. रस्तो हो आता जो रस्तो आसा तो पुरो जातलो काय कितें, त्या रस्त्याच्या आधाराचेर हे येदे व्हडले प्रोजेक्ट जे जाल्या, तो रस्तो जर वायडन करचो जालो जाल्यार हे प्रोजेक्ट उरतले आणि रस्त्या कुशीकची आमची गोंयकारांची ट्रेडिशनल घरां जी आसात ती मोडूची पडटली. म्हटल्यार गोंयकार हो भिकेक लागतलो आणि निमणे ज्यांनी डोंगराचेर घरां बांदल्या ते मात बिंदास्त उरतले. अशी परिस्थिती ही थंय निर्माण जावपाक शकता. आमची विनंती आसा पुराय मार्ना शिवोली गांवच्या ग्रामस्थांकडे, गांवकारांकडे आणि मुखेलपणान पंचायत वांगड्यांकडे की जे कितें चल्लां त्या सगळ्या गजालीचेर तुम्ही खंय तरी म्हाका दिसता गंभीरतायेन विचार करचो पडटलो. हे कितें चल्लां ते बरोबर काय चूक हाचो निर्णय तुमकां घेवचो पडटलो. कारण तुमच्या कार्यकाळान ह्यो सगळ्यो गजाली सुरू आसात म्हणटकूच ताचे जेन्ना इम्पॅक्ट जातले, वायट इम्पॅक्ट जातले, जेन्ना मागीर फुडली पिळगी ही तुमच्या नांवान ताका दोश दितली की अमूक अमूक मनीस त्या वेळार पंचायतीन आसलेले आणि त्या वेळार हे सगळें घडलें म्हणून तुमच्या पुराय फॅमिलीक ही सगळी दूषणां ही माथ्यार मारची पडटली आणि त्या खातीर तुम्ही खंय तरी ह्या सगळ्या विशयाचेर गंभीरतायेन विचार करचो पडटलो. आणि तुमकां जर खरेंच दिसता की हो सगळो डेव्हलपमेंट हो गांवा खातीर जावो, गांवांतल्या लोकांक फायदो मेळोवन दिवपा खातीर जावो, गांवांक हो सगळो डेव्हलपमेंट फायद्याचो थारपाक शकता, जाल्यार तशा पद्दतीनूय तुम्ही क्लेम करपाक शकता की येस वी आर विथ ऑल दॅट प्रोजेक्ट आणि हे प्रोजेक्ट आमकां जाय, आमच्या गांवा खातीर जाय. अशें जर आसात जाल्यार तुम्ही उघडपणान ओपनली त्या पद्दतीन तुम्ही तुमची भूमिका मांडची पडटली. पुणून तुम्ही वोगी रावन ह्यो सगळ्यो गजाली जर आडनदर करता जायत जाल्यार ते आडनदर करपाक शकनात. ह्या सगळ्या गजालींचे बरे वायट परिणाम हे भविष्यान हे उपरासतलेच, पुणून त्या वेळार तुम्ही ताका जाप दिवपाक शकतले काय कितें हाचोय विचार तुम्ही करचो. आणि दुसरी मार्ना शिवोलकरांक आमची विनंती आसा की तुम्ही कितले दीस वोगी रावतले. तुम्ही भयान जर आयज वोगी रावले जाल्यार तुमच्या फुडल्या पिळगे खातीर तुमचो गांव हो शाबूत उरतलो काय कितें. तुमकां खंय तरी नेट हो दाखोवचोच पडटलो आणि म्हणचें पडटलें की इनाफ इज इनाफ आणि सोंसू नजो. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.